नमस्कार म्हणजे मगाची भाव गोंयकार भाव भयणां सगळीं तुमी कशी आसाय सजमतां म्हजी मोगाची भाव भयणां रोसनार बाबाच्या आशिर्वादान सांता भक्ताच्या आनी सायबीण मांयच्या आनी गोंयच्या साहेबाच्या आनी आख्खो संवसारभर लोकांचे आशिर्वादान मागण्यांनी एकदम बरी आसात म्हणून आनी हांवूय एकदम बरो आसा तुमच्या मागण्यांनी तुमी सदांच म्हाका आपल्या काळजान आनी आपल्या मागण्यांत दवरतात हेंच आमकां पुरो तुमची दुडू गिरेस्तकाय आमकां नाका जायतीं जाण आसात म्हजी मोगाची भाव भयणां टिकटॉकाचेर कांतारां करतात पूण लीक चालयतात रियल आपणागे वॉयसान कोन्हय बरीं बरीं ड्रेसां फिल्टर हें तें घालतात पूण कांयच म्हजे मोगाचे भाव भयणां तुमकां फायदो जायना जीं कोणें कांतारां गायल्या न्हू तांकां तुमी प्रोमोट करता आनी क्रेडीट तांकां वयता तुमकां कांयच मेळोंक ना तुमच्या ताळयांनी तुमी गायात देवान काय बरो सोबीत तुमकां ताळो दिला आयज तुमी आंकवार आसा थोडीं काजार जाल्यात फाल्यां आमी संवसार सोडून वयतलीं वो घोडी तुमची भुरगीं जालीं तीं व्हडलीं जाल्यात आवय म्हजी मामी काय बरी गायता म्हणटली सासणाचे सासणात युट्यूबार तुमचो व्हिडिओ उत्तलो आनी तुमी टिकटॉकार दुसऱ्यांनी म्हळ्यार थंयसर एक्टींग केलें कांयच क्रेडीट मेळना थंयसर तुमचो आवाज आसना ल्हान भुरगीं पासून कोत्तात तुमकां देवान काय बरी आर्त दिल्या काय बरें टॅलंट दिला तुमी करात आनी जरी तर कोण करूं सोदता मुखार सोदतात जाल्यार म्हाका सांगात आमचो शाहू आल्मेदा पासून म्युजीक तुमकां दितलो हांव ताजे लागीं रिक्वेस्ट करून तुमकां दितलो म्हाका केन्नाच तो ना पडिना कारण शाहू आल्मेदा म्हणटात तो सदांच पालकार जावं खूंय भुरग्यांक नव्या भुरग्यांक वयर काडूंक तो वावुरता तो केन्नाच ना म्हणिना आनी आयज पासून आख्ख्या संवसाराक शाहू आल्मेदा नांव आसा रिस्पेद मान आसा जायतीं सुणीं भोगतात ताजी बरी इंटरव्यू ताणें दिली गोंयां प्रुडंटाचेर जावं बरें ताणें एन्जॉय केलो गोंयां म्युजीक आख्ख्या संवसाराक आसा थोडीं नसायन नाका जाल्लीं कांतारां काडटात पोचपोचीत भाड्या नाण फालतू मिनींग नासलेलो ताळ्याची स्टार्ट केले जाल्यार त्या मुळाचे काबार जाय पूण ताळ्याची स्टार्ट केले जाल्यार आनी हुंच कडेन वचोन काबार करताय त्या कांतराक उर्थ ना समजीकाय ना कांयचे कांय कांतरां कांतार म्हणटात तें कितें आसूंक जाय ताळ्याचे स्टार्ट केलें मुळाचे काबार जावपा जाय वो मुळाचे स्टार्ट केलें ताळ्याचे काबार जावपा जाय ते कांतरां हिंगसा तिंगान फायद ना आनी म्युजिशियन म्हणटाय ताका केन्नाच तुमी दोळे फोडूंक जायना म्युजिशियन म्हणटाय ते भोव थोडी आसा म्युजीक ना जाल्यार तिगे काजार सोबना कसलें फंक्शन सोबना ना म्हूण तियात्र सोबनाय ना म्हूण कोणें कांतार केल्यारय सोबनाय कांतार कोणाच्यान करूं जाताय पूण तें म्युजीक ना जाल्यार तिगे कांतरां धूळ आसना तेका म्युजिशियनां केन्ना ओकमान कोनाकाय म्युजिशियनां सदांच मुसली पावंड्यार दवरात आनी तुमचें कितें पर्सनल बी कितें आहा जाल्यार तें वॉट्सॅपाचेर कॉल करून प्रॉब्लेम सॉल्व करपा जाय सोशल मिडियाचेर लोकां दाखोवन आण कुन्नाटकायपणान नसायन बरो न्हय शाहू आल्मेदा कोण पळय न्हू तो आख्खो संवसार लोक जाणा आनी तुमी फालतूर कांतार कोताय ती तेगे पांयां व्हाणी सकयल आहाय तो केन्ना रिप्लाय दिना तो केन्ना तुमचें उलयना कारण तो जाणा तेगे लेवल स्टेटस मुंचकोडी आहा आनी तुमगे स्टेटस मुंचकोडी आहा तो पांयां व्हाणपळ घालून आपणागे रुमा भायल्या पळ दोता त्या लुगराचेर तुमगे आहा पळयात आयज म्हाका पासून वयर काडलो शाहू आल्मेदान आख्ख्या संवसाराक आनी पर्सनल कोणागे जायनाय बारीक बारीक कितेंय अशें करून कोणें गाडी मारल्यो कितें प्रॉब्लेम कोणेंय घरान गोंया वचोन चोयलें जाल्यार शेजऱ्यांगेरी केसो प्रॉब्लेम जाताय केसो गाळी मारताय तर ती सगळी प्रॉब्लेम आमी कांतार काळी हें काळी तें काळी जाता आनी आपूण पयलो
आपणा दोळ्या पाटी हाती काण दुसऱ्यांगे किसकूट काडून पळोवपाक जाय. आपणा दोळ्यांत उदी कितें कांतर कोन्न फायद ना. आपणागे रेस्पेद मान सांबाळय कितें उलयन फायद ना. शाहून जे सांडलोले तियात्रीस कोण तें घेयनासलो त्या मनशां शाहून आण वयर पावयले मनशां. आयज ते बरे बरे कॉमेडियन जाले, बरे बरे सिंगर जाले, तें कोण वळखनासलो. आनी तुमी पळोवया फाटीं विडियो पासून जाल्ले शाहू आल्मेदाक आपणा तियात्रांगान वयर काडपाक. तेच थोडे मनीस शाहूचे बेमान जावन गेले. आख्खो संवसार अमेरिका, लंडन, स्कॉटलँड आनी खूंय खूंय म्हणाका शाहूगे पळ चलत. आनी शाहू पळ गांव भोंवला न्ही तितू ही भोंवलो न्हय. ही शाहू लागून भोंवले. शाहून आपणागे तियात्रांक घान तें पावयले. नाजाल्यार ही जखमाता आसली. शाहून ह्या गांवांक कितू तियात्र हाडले. आयज जरी तर त्या शाहून तियात्र हाडूं न्हय जाल्यार ती गाल्फ चयता आसली, गोंयां जखमाता आसली. पूण वयल्यान तेंचेरूय बदमाश जाताय. हिंग जाय जाय तियात्रीस येताय. एक एक पाटेंगे म्युजीक आसना. शाहू को भीक माग म्हणून शाहू वाजोवंक लायताय. जाल्यार तेचे मनीस शाहूचे बेमान जावन वयताय. शाहू एक रुपय पासून दिनाय. आनी शाहू एक मनीस आसलो आपणागे पयशेय घेयना, पयशे सांगून आसूं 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 म्हणटा. पूण ते तो तियात्र करून ते पयशे घेवन खाताय. नाक देगो म्हूण जाल्यार तेका वर्सान शाहू दिवपा जाय. तो भाट आपणे टायम पेडा करून आख्खें सामान घेवन थिंग घेता हें कोता. आनी आतां उलोवपाक कित्याक पावलो शाहूचे तुमी दोळे फुटाय बेमान जाताय म्हूण. सगळ्यान आपणागे कामां पयशे घेवपा जाय. फ्रेंडशीप बिजनसा बिले चलना. बिजनसा बिले फ्रेंडशीप लागना तुका. तुम लाखान करोडान जुटले आनी तेका काबार कोतले आनी तेजे हाडले शाहू हाटले हांव आहा. तुमी एक विडियो काडलो जाल्यार 100 विडियो काडटलो तुमचे आनी आख्खे पर्सनल घेवन येतलो. म्हाका जायते आहा तुमगेले यजमुखार शाहूचे उलयचे पयलीं 100 पाट चिंताय. मागीर म्हणशे आपणागे सगळे भायर काड म्हूण. जायते आहा म्हाका तुमगेले A to Z. मागीर येतो हांव फाटीं. हाड केले जाल्यार मागीर तुमी जीव दितली. देखून चिंताय शाहू आल्मेदा वाटे वयचे पयलीं कोण शाहू आल्मेदा सांगात आहा तोच ये. तुमगे 100 मनीस हांव एकलो पुरो. देखून हें नेय भुरग्यांक सांगत हांव कांतरां करपा फुडें सराय. तुमी देवान काय बरी आर्ट आनी ताळ दिलो आहा त्या ताळ्याक तुमी गायय. बेश्टी ते टिकटॉकाचेर वचोन तुमगे टायम पेडा करून बेश्टे करून कांय फायद ना. तुमी वयल्यान तेंगे कांतर प्रमोट कोताय. लोक मागीर चोवपा वयता तेंगे कांतर चोवपा वयता. तुमकां कांय मेळना. पूण ते तियात्रीस तुमी त्या तियात्रिसांक गेली कांतर कोताय. कोणें तुमकां देव बरें करूं थँक्यू म्हळां. कोणें तुमगेलें शेअर केलां. आमी सादे मनीस आहाय ते तुमगे शेअर कोताय. पूण तुमी आमकां फायद कोनाय. तुमी त्या तियात्रिसांक फायद कोताय. तेंगे तियात्रिसांगे थिंग टिकटॉकाचेर कोताय आनी आमी सादो लोक तुमकां फॉलो कोता. आमकां कांय मेळना. प्रॉफीट तुमी तेंका दिताय. ते मागीर आख्खे तिगे कांतार सोदूं वयताय. खुंयचे कांतार काय ते म्हूण. एक्चुली तुका चोवपाय न्हय लोक. ते कांतार आयकपा तें सोदूं काडटा आनी तेका वयताय व्यूज. देखून तेणी तुमकां देव बरें केन्ना म्हळां. तेणी केन्ना तुमगे शेअर केला. कांय शेअर केलो ना. पूण तुमी समनाय मगे मोगा बाब भयणां. तुमचे फायद्या उलयता हांव. काल पासून तियात्रा उलयलाय. कला अकाडमी ते इस्क्रेप हॉल कितू करोडो मोडे आमगे गोंयकारांगे पयशे ते. आनी ते इस्क्रेप हॉलां तिकेट काण तुमी बाबडी भिजोन ते तियात्र चयले. कायदे प्रमाण ते पयशे परतून दिवपाक तेणी तुमकां. तुमी भिजोन तियात्र चोवपाक गेले न्ही. पयशे परतून दिवपा तुमगेले. आनी दुसरें म्हळ्यार हे हॉलां पळय कोत्ताय ते पयशे गव्हर्मेंटागे बोळसां वयताय. इस्क्रेप हॉलां तियात्र तुमी दाखय. तोच तियात्र तुमी गांवां दाखया इगोज्याको दाखयाय आनी तेजे कितें बेनिफीट मेळटा तें आमगे इगोज्या वतलें. आनी गांवच्या लोकांक जाणटेल्यांक बी चोवपा इच्छा मेळटलें. तेंका वयल्यान लुकसाण जावपा ना. टिकेटी उणी आसतली आनी पेट्रोलाकूय तुमी पयशे पडपा नाय. ना म्हूण गेली एक्सिडंट जायत काय कितें जायत काय तें भिरांत आसपा ना. गांवांतूय चलोन वसाय तियात्र येयाय. आनी ते तियात्र हॉलान कोताय ते 10 जाताय जाल्यार हिंग गांवान केले जाल्यार उणें 500 तरी तियात्र जातले. तियात्रिसांकूय फायदो आनी एक्टरांकूय फायदो आनी तुमकां गांवच्या लोकांकूय फायदो. पूण तुमी एक पाटी तियात्र दिताय तुमी पूण सीन दाखयनाय गांवां तियात्र जाता थिंगां. पयशे तुमी कायद्या घेताय सारके.
पूण गांवांत तुमी सीन सारकी दाखयना, हॉलांतू सीन दाखयताय. तेशें जावपा जायना. पयशे ती सगळे गेले तियात्राचेर, सगल्यो सीन दाखोवपा जाय. नाजाल्यार ती तियात्र घालपा न्ही गोंयांत गांवांत. मुगे तियात्र काडटा तेदोण हांव सीन आनी हें तें काट करपा ना, आख्खो दाखयतलो A to Z. मुगे करप तेशें. पयशे घेता सारकें दाखोवपाचें, लोकां लुटपा न्ही. आनी कायद्याचेर करपा जाय. थोडे 7 तियात्र म्हणटाय, 9 वरांचेर 10 वरांचेर तियात्र स्टार्ट करताय आनी मागीर धांवडायताय, उद्द दाखयताय, आख्खो कायद्यान दाखयताय. लोक येवं येयनाका. तुवें 8 सांगिलां, 8 स्टार्ट कर सारको. लोक येवं येयनाका, लोकां घरांत न्हिदोन रावंक दी. कायद्याचेर जावपा जाय. हें सगळें कायद्याचेर जावपा जाय. जेन्ना मिसा वयताय आमी, तेदो मीस 6 आसता, फादर 7 वरांचेर कोता, 6 कोत न्ही, तूं यो नाजाल्यार येयनाका. कायदो तो कायदो, टायम टू टायम. ती लोकां संवय जावन गेलो आहा. कोणे काजार 6 ते 12 दवरला हितू, रातीको जेवणा टायमार येतली 9 10 तेदोणां. म्हणजे तुम पोटाचे आत दोन वयताय, जेवणा टायमार वयताय. तुम पयलो आसाय न्हू, ते हॉला पयशे म्हणू आसताय 6 ते 12. बँडा दिलो आसताय पयशे 40-50 हजार 6 ते 12. मागीर तें बँड 2 वरां 3 वरां वाजयता आनी 4 वरां पयशे बोट सामान घेवन गेले. एटलिस्ट 7 तरी पावो जाय. कायद्याचेर नाजाल्यार घरा लादीर करे, काबार करे. हॉलां कित्याक कोताय तुमी? 1 वरा भितर 3 लाख 2 लाख हॉलां खावपाची. केसो फायदा तरी हॉलां काजार करून? हॉलां ओनर आहाय ते जोडून वयताय बसलो कडी. कांय फायद ना. टायम म्हणून तुमी गोंयकारां ना. हितू त्या व्हंकल न्हवऱ्याक कितू त्रास पडटाय, कितू पयशे मोडू पडटाय. आं? तुमी चिंत्याय. मुगे जा काजार करता ते घराको करपाचें, लादीन बादीन आख्खे हॉल बॉल साक ब्लास्टींग घरा कडेन करपाचें. हांव हे त्या हॉलां वचपाना. ते तेंगे बोल्स भरपाचे. 1 वरा भितर 2 वरां भितर ते लाख भरून काडटाय. त्याच्या पयशा भितर तुमकां व्हडली गाडी येतल्यो, कितें करूंक मेळटलें, भुरगीं बाळां कितें करूंक मेळटलें. हे हॉलां काजर करून कांय फायद ना. हॉलां काजर करप म्हळ्यार तेंगे पोट भरप तें. थोडी आख्खी बुफे काडटाय, जेवणां ऑर्डर दिताय. पूण जेवणां खूंय रे? इसवण म्हूण दाखयताय, इसवणां बोडूक आनी शॅम्पू आसता. भितर ते रगताळे म्हणटाय ते मिक्स मारताय आनी तेजेर टुना म्हणटाय ते मिक्स कोताय आनी इसवण म्हूण दाखयताय. खायलें जाल्यार दिसता पोटां घास मारताय. तुमी कुकींग कोताय थिंग वोसोन कांयच ना. तो इसवण कांयच ना. इसवणा फकत बोडूक आसता आनी शॅम्प आसता. मोदी पळे आसता ते सगळे रगताळे म्हणटाय ते टुना फीश म्हणटाय ती आनी खाताय तुमी मागीर तें चोपायताय. दिसता मागीर पोटां घास मारता. 6,000 8,000 ते हेच सांगताय. पूण ते 500-600 रुपया भितर हाडून तुमकां लोकां खावयताय. कितू जाणां काजर चोयले एशें करून. थोडे बरें खाताय, भरपूर जेयताय, जेवण बूग येताय. दुसऱ्यांगे टेबला पोंदा दवरताय, जेवणा ही दबास कोताय. अरे जाय तितलें खायाय न्ही, जाय तितलें घे, पोटा लागो तितलें. पोटा भूक लागल्यार परत आनी कस आनी एक प्लेट घे आनी खा. पूण बरें घेयनाका. 2 बियरा ग्लास 2 सोऱ्या ग्लास मारताय, थिंग 10-20 मारले, टायट जातले भरपूर. थोडे उखून बसले आनी काजरां नांवां घाणी कोतले दिसा. तेगे काजरां हें मेळना, तेगे काजरां तें मेळना. खायलो भरपूर उजीम जायन हिशोबा भायर. तूं हिशोबा भायर खायलें जाल्यार तुज्या पोटा लागतो केशें? डायजेस्टीन जायना आनी तें मागीर लूज मोशन जाता. सिवीलता आसता. रिस्पेक्ट म्हणून ना ह्या संवसारांत. आनी तुमगे पर्सनल कितें झगडीं झुजां जाताय तीं वॉट्सॅपाचेर फोन करे आनी काबार करे. तुमी फेसबुकाचेर येताय झगडटाय, टिकटॉकाचेर येताय झगडटाय आनी मागीर कोण जालें म्हणटरी गुन्या बोगसाणें सॉरी मागताय. फायदो केसलो? तुवें नांव वाऱ्यार उबयलें, फाटल्यान सॉरी मागून केसो फायदो? हेच कामां लागून हांव येताना येवपानी. इतल्यान काळजां सावन देव बरें करूं आनी थँक्यू वेरी मच म्हणून आय लव यू म्हणटा. आनी कांतार आयज राती कोडे हांव भायर घालता. देवान म्हाका हुकूम दिवं ना. देवान आयज हुकूम दिला, आयज राती कोडे हांव म्हगेलें भायर घालता आनी आख्ख्या संवसार म्हगे मोगा भाव भयणांनी सगळ्यांक म्हाका सपोर्ट करचो. कांतरां हेजे मुखार आनी बरीं बरीं कांतारां घेवन येतलो. तो मोग फेसबुकाचेर दिलो तोच म्हाका युट्यूबार दितले म्हूण हांव आशा पारकिता. आनी म्हगे यूट्यूब चॅनलान नांव मिनीन डे चांदोर. ग्लोरी टू गॉड हांवें काडलें. ग्लोरी टू गॉड जायत्या लोकांक हेजें सोदूंक गेल्यार लोकां थोड्यां मेळना. म्हगे चॅनला नांव मिनीन डे चांदोर. आय लव यू. प्रेज द लॉर्ड. आनी तुमकां सगळ्यांक देवान साबार जाणांनी करूं.